फुटलो मरे. माझे नाव दयानंद पांडुरंग परब. हांव के वाड्यार प्रेरणा विलेजीन रावता. मायनींग हांगा फोम्यांतून अडवलपाल मायन आसली तेंची. ते 2005 हांव जॉयन जालो. तेच्या पयलीं हांवें क्रेडीट सोसायटीन सुद्दां काम केलां जवळ जवळ 10 वर्सां. आनी ते येवन मागीर हांगा हांवें बाबाक हेल्प करताले कामाक. आनी मागीर ते मायनींग सुरू थंय गेले 2005. आनी ते मागीर 2012 बंद जालें. तेन्ना पासून मागीर आमी फूल टायम हो वेवसाय आमचो चालू दवरला. तबले आमचे पयलीं बाबा करतालो 60 वर्सां पयलीं. बाबा उपरांत मागीर आमचो व्हडलो भाव तोय करतालो. तेच्या फाटलो आनी एक आसा तोय करतालो. आनी तेच्या उपरांत आतां हांव करता. कंटिन्यू चालू दवरला बाबाचो बिजनेस जो पारंपारीक आसा चालू दवरला. जवळ म्हाका आतां जवळ जवळ 15-20 वर्सां जालीं हांव करता. ल्हानपणांत तशें ट्युनिंगाचें काम करूंक ना. तेन्ना बाबा करतालो. बाबाच्या फुड्यान आमी ते सगळें बसून पळयताले. पयलीं आमी इश्कॉलाक वयताले. इश्कॉल तेन्ना बाबा बिजनेस चालूच आसलो न्ही आमचो. फूल फॅमिली आमी भितरच आसली सगळी. व्हडलो भाव भयणी पण चुलतो आसलो तोय करतालो. म्हणजे हेल्प करतालो कामाक. तेन्ना आज इश्कॉलासून आमी सांजचे कामाक बसताले. ते पळोवन पळोवन मागीर बाबान मातशें आमकां तें दाखयलें. म्हणजे फुडें फुडें आमी मागीर कंटिन्यू केलें. बारीक बारीक काम सुरवातीक करप. पयले फावटी म्हणजे आमी जेन्ना सुरवातीक हांवें काम केल्लें तेन्ना ही जी गजरो आसा हेका विणी घालताले वजीक. ती पयली घालपाक सुरवात केली. मागीर ही वादी घालप. तशें म्हणजे बारीक बारीक कामां पयलीं करप तें शिकून. मागीर हळू हांवें मागीर फुडलें काम शिकून घेतलें बाबा कडल्यान. शाई कशी लावप, बाबाच्या फुड्यान बसोन मागीर ट्युनिंग कशें करप हें सगळें बाबान आमकां शिकयल्लें. ट्युनिंग घेतल्या उपरांत कशें आसा ही शाई आसता ती शाई कितली जाय तेका आवाज सावंड कसो येता तें पयलीं पळोवंक जाय. त्या प्रमाणें म्हाका ती शाई तशी ती बरोवन घेवची पडटा. ती शाई ही जर शाई ताका लायतलो जाल्यार सारकें करतलो जाल्यार ताका 4 दीस तरी जाय. एकदम जायना तें. म्हणजे अशी तें आयज घातलें न्ही फाल्यां पयलें तर ट्यून चेंज जाता. परत लावची पडटा अशें आसा. परत वाजोवन दाखय आतां कसो ट्यून आसा तो. असो येतलो. आनी तो शाई लावनाशिल्लो ताचो तोच दुसरो ना तो लावनाशिल्लो एकदां असो येतलो. ल्हान आसतना एकदां म्हणजे बाबा फुड्यान बसताले न्ही. बाबा अशें ट्युनिंग करतालो हातोडी घेवन. बाबा करता म्हणून हांवें एकदां करपाक पळयलें जाल्यार पुडी आहा पळय पुडी हातोडी मारली पुडी फोडली. तेन्ना मागीर बाबान वचून म्हाका तापयलो. पूण ती पयली मिस्टेक म्हाजी. तेन्ना ल्हान तेन्ना कळनासलें कितें. बाबा करता म्हणून आमी करताले. मेन म्हटल्यार हे पयली एक आसा जेका डग्गो म्हणटात. हे पितळची आसा. ही कात बोकडेची बकरी. आनी ही जी आसा ही म्हशीची. म्हशीची म्हणजे ते खंय मेळटा आतां? ही आतां आमकां पुण्यासून ते सायडीन आसा. पुणे, सावंतवाडी, कोल्हापूर, सोलापूर अशें. हांगा कांय मेळना तें सगळें भायर. पयलीं आमचो बाबा करतालो न्ही तेन्ना हांगा कोण बकरे बिकरे मारतात पळय सोजीन ते हाडून ताका चुनो लावप. ते उदकान 2 दीस दवरप. बाबा करतालो आनी आमचो व्हडलो भाव भरत तोय करतालो. आमी हे करिनासले पूण ते करताले. ते हाडून उदकान दवरून मागीर तें धुवन एक व्हडले फळे केल्ले फळे आसले ते फळ्यार ताका ताणप सारकें आनी वताक बरें सुकोवंक जाय. तें तशें करप आसलें. आतां सगळें रेडीमेड मेळटा न्ही. एक तबले करतलो जाल्यार एक वीक लागता सारको. म्हणजे सुरवाती पासून लास्ट पर्यंत. एक हे बांदले आपण सुकोवपाक 4 दीस परत शाईचें काम करपाक 4 दीस.
आणि कितल्या वराचे परिश्रम असतात आता? ना तसे काय लिमिट नसतं ते जोपर्यंत सारखे जाय ना तोपर्यंत ते करता. ते कशें ते प्रत्येकाचेर अवलंबून आसा. आतां आमकां म्हाका जाय तशें हांव करतलो न्ही, दुसरो कोण कारागीर आहा ते त्याच्या प्रमाणे करतलो. सगळेच काही एक सारखे करता अशें ना. तुम्ही वर्साक कितली तबली करता? तशें काय हें नासता न्ही, आमी खंय हिशोब दवरिना तसो कितली करता. पूण चालू आसता फक्त एक मे म्हयनो, एप्रील मे म्हयनो तेन्ना मातशी गरमी आसता आनी मातशे लोकांचे क्लासीक खंयचे म्युजीक क्लासीस आसता ते मातशे बंद आसता न्ही. कला अकादमी म्हणा म्युजीक कॉलेज बाजून सगळे तेन्ना हॉलिडे आसता तेन्ना मातशें तें बंद आसता सगळें काम, तेन्ना मातशें हें कमी आसता. आमी केल्ले तबले वाजयला म्हणजे अशे खूब जाण आसा सांगपाचें म्हटल्यार. मेन म्हटल्यार पंडीत तुळशीदास नावेलकर, तो एक सुर्या शेटये तो वास्को रावता तो आसा. परत मयंक बेडेकर, अशें सांगपाचें खूब नांवां आसात. गजानन नार्वेकर आनी बारीक बारीक खूब जाणां आसात. नांवां सगळीं एका लक्षांत उरनात. तसो सांगपाचें म्हटल्यार फोंड्या पासून ते वास्को पर्यंत परत महाराष्ट्राचे लोक येतात आमचे कडेन. म्हणजे ही आमची सगळी बाबाची जी कृपा, म्हणजे बाबाची म्हणजे आमच्या वडिलांची कृपा. तेंच्या हेचेर लोक तेंच्या नांवाचेरच लोक येतात. अशें म्हणजे पयलीं ते करताले पळय तेन्ना अभिषेकी बुवन सांगलेलें तेंकां, म्हणजे कला अकादमींतल्यान तुमी तबली करतात पळय ती अशी गोंयांत म्हाका दिसता एक तुमी पळयलें एक नंबर आसतलें तबली करपाक. म्हणजे तुमी 20 तबली केली जाल्यार तुमची 20य वाजतात अशें. बाकीचे कोण करतात तांची 20तले फक्त 5च वाजतात अशें बाबाक तांच्या अभिषेकी बुवान सांगलें. म्हाजी कला खंय तरी हांव 4 चौगांत वाजता म्हणजे ते नांवां हेका येता म्हणून लोक म्हाका विचारता न्ही खंय केलें तबलें, मागीर फाटल्यान विचारता बऱ्या वाजता खंय केलें तबलें. त्या प्रमाणे आमी त्या नांवाचेर तशें हें दवरून करलां स्टँडर्ड. आमी कितें पयशे मेळटले ही गोश्ट वेगळी आहा, काम केल्या प्रमाणे पयशे मेळटले, पूण त्या प्रमाणे स्टँडर्ड आहा तो आमी तसोच दवरलेलो आसा. एकाक लागून दुसरो येता, दुसऱ्याक लागून तिसरो येता न्ही, खंय केलें अशें म्हणून अख्ख्या गोंयांतले लोक आमचे कडेन येतात. कितें कलाकार खूब जाण करतात ना न्ही, करतात खूब जाण, पूण बाकीचे कशे करतात हेका आमी कांय म्हणना. पूण हाज्या कडले लोक येतात ते अशें. आता तुमची फुडली जी पिळगी आसा करण्याची पळया ती ह्या वेवसायान येतलीशी दिसता तुमकां, किंवा एटलिस्ट पार्ट टायम म्हणून पळयतली? पार्ट टायम म्हणून कशें आहा ते भुरगे तेंचे वयल्यान आमी तांकां सांगता तुमी मातशें फुडें कंटिन्यू करा. पूण तें कशें आहा हें तुका सकयल बसून सगळें काम जमनीर मांडी व्हरून बसपाचें काम तें आतांच्या भुरग्यांक तरी तें बसपाक शक्य जायना. आनी हे गोश्टीक मेन म्हळ्यार पाशस खूब जाय अशें आसता न्ही. म्हणजे आतां भुरगे ते करपाक मातशे फाटीं फुडें येतात. पूण पयलीं जेन्ना करताले म्हणजे पयलीं बाजूमारच्या हेचो आमचो व्हडलो भाव करतालो पळय तेन्ना तेजी ती सगळी फूल फॅमिली ताका हेल्प करताली. आतां हांव करतां, आमची फॅमिली म्हाका हेल्प करता. तशें हेल्प करतात बाकी सगळे गोश्टी. पूण फुडें कंटिन्यू चालू उरतली काय ना हें आमी तुका सांगूंक शकना. हो वेवसाय आहा पळय सो तो तूं ही आवड म्हूण करप. वेळ मेळटा पयलीं आवड जाय, ती आवड म्हूण तेंच्या भुरग्यांनी करूंक जाय. आनी लक्ष घातलें काय वायट वेवसाय न्हय ह्यो. तुका तितून तुजें काय चारित्र चलपाक जाय तितलें तुका तरी इनकम शुवर आसता. पूण फक्त तो मन लावन करूंक जाय अशें. आनी तेंच्यांनी भुरग्यांनी फुडें चालू दवरपाक जाय कितें. आनी शिकपाचें काय म्हळ्यार प्रत्येकान आतां गव्हर्मेंटान अशी खूब शिकपाची फॅसिलिटी दवरल्यात, ते भुरग्यांनी तेचो फायदो घेवंक जाय, शिकोवंक जाय न्ही. आतां बाल भवन आसा, कला अकादमी आहा, कॉलेज म्युजीक आहा. आतां गोंयान जे ते रिपेरिंगे तबली आसता. आतां गोंयान खूब जाण कलाकार आहात, प्रत्येक वचो थंय आसा प्रत्येक जण. तेंची जी तबली रिपेरिंगाची आसता ती तेंच्यांनी लोकल आहात तांकांच दिवंक जाय करपाक. कित्याक त्या निमतान गोंयच्या कलाकारांचे खंय तरी एक तांकां खंय तरी हातभार लागतलो अशें एक म्हाजें सरकाराक सुद्दां एक हें आसा, विनंती आसा. कित्याक आतां थोडे अशे मास्तर अशे आहात भितर की ते आपलो फायदो पळोवन ते भायल्या कडसून करून घेतात. कोण पंढरपूर कोले कोण येतात तेंच्या कडल्यान करून घेतात. पयलीं आमी करताले बाबा आसतना आमचो म्युजीक कॉलेजी कला अकादमीचे बाजूनी करताले. पूण आतां पयलींचे कोटेशन बी घालतात, आतां ते कांयच करिना तसले फॉर्मेलिटी. डायरेक्ट व्हरतात आनी तेंच्या कडेन व्हरोन दितात. कित्याक दिता आनी कशें दिता तें तेंकां खबर, तें आमी कांय उलयना.
करता